माई मोगाचे येवकार आणि नमस्कार. तर 22 सप्टेंबर 2025 या दिसा गोयचो आवाज, गोंयकारांचे उमाळे, तांचे प्रस्न, तांचे विचार आमच्या माध्यमांतल्यान मांडपाक द वॉयस फॉर गोय ह्या चॅनलाची डिजिटली आमी सुरवात केल्ली. थोड्याच जाणांनी सुरवात केल्या ह्या चॅनलाक एक एकटो जोडीत केलो आनी ती एक टीम अशी घडली. तशेंच ब्रेकिंग्स, अपडेट्स आनी फिचर्सांचो प्रवास असोच चालू उरलो आनी आतां उरतलो. आनी ह्या प्रवासाचे आनीक एक म्हत्वाचें आंग म्हणल्यारूच वेबसायट आनी ताचे आयज आमी हांगा लॉन्चिंग करतात आनी त्या निमतान आमी सगळीं जाण हांगा जमल्यात. पूण ते करचे आदीं हांव ह्या द वॉयस फॉर गोय चॅनलाची डायरेक्टर अन्वेषा सिंगबाळ हांचे लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार येवकाराचेर उलोवपाचें. एक महत्वाचो टप्पो आता आमी हांगा उक्तो करतात, आमची वेबसायट लॉन्च करतात. आणि आमी सुरवातीच्यान म्हणत आयल्या की वॉयस मिडिया म्हळ्यार फक्त चॅनल न्ही, जाल्यार मिडियाच्या वेगवेगळ्या आंगांनी आमकां काम करपाक जाय. आनी ताचो एक महत्वाचो टप्पो म्हळ्यार ही वेबसायट. आनी ही वेबसायट फक्त एक अलायड म्हणजे चॅनला पुरती अशे तरेची न्ही, जाल्यार इंडिपेंडंटली आमी ती डेव्हलप करपाक सोदतात. आनी तें एक वेगळें आंग, आमचें खाशेलें आंग म्हणून आमी मुखार व्हरतलीं. सो हो एक खूब महत्वाचो खीण. आनी ही वेबसायट लॉन्च करपाक आमच्या मदीं निरज बाब आसात, खूब वेटरन जर्नलिस्ट आनी ज्यांनी कांय वर्सां फाटीं एक वेगळीच सुरवात केल्ली. म्हणजे SMS न्यूज हो कन्सेप्ट तेन्ना नाशिल्लो आनी थंयच्यान सुरवात करून डिजिटली मिडिया मुखार व्हरपाचो तांणी यत्न केल्लो. आनी आमचे दुसरे गेस्ट वर्धन बाब कामत हांगा आसा. हांव जाणा चडशे जाण तुमी तांकां वळखता आसतले, आहान आनी विहानाचे बापूय म्हणून वळखता आसतलेच. पूण वर्धन स्वता एक खूब उत्कृश्ट अभिनेतो, खूब म्हणजे राष्ट्रीय पातळी वयली इनामां जोडिल्लो अभिनेतो, नाट्य जावं चित्रपट जावं आनी आतां ताजो स्वताचो चित्रपट उमेश सद्या वेगवेगळे कडेन नांव करता. सो हांव ह्या दोनूय गेस्टांक येवकार दिता, तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी जशें आमी म्हणत आयल्या की एक टीम म्हणून आमी वावुरतात आनी टीम म्हणूनच आज वॉयसाचे इतल्या कमी तेंपान, इतल्या कमी काळान एक वेगळें नांव जालां, एक वेगळी वळख जाल्या आनी लोक आमच्या कडेन खूब आशेन पळयतात. म्हणटकच ही वेबसायटूय बी त्याच दृश्टीन आमकां आनीक मुखार व्हरूं आनी आमकां सगळ्यांक प्रेरणा दिवं. थँक्यू सो मच. वेबसायट आयज लॉन्च जाल्या, आमी लॉन्च केल्या, म्हाका खूब बरें दिसता. कारण जवळ ऑलमोस्ट 25 years बॅक हांवें म्हजी फर्स्ट वेबसायट लॉन्च केल्ली 25 वर्सां पयलीं, 2000 Y2K, GoaScan.com म्हणून. तेन्नाच हें चालू IT इमर्ज जाली, हळू करून वाडटाली. सो म्हाका दिसलें की कितें तरी करपाक जाय, गोंयचें इन्फॉर्मेशन खंय तरी उरपाक जाय. वेरी फ्यू वेबसायट्स वर देर आनी गोंयची इन्फॉर्मेशन खंयच अवेलेबल नासतालें, कितें जाय गोंयचे बद्दल खंयच मेळनाशिल्लें. सो म्हाका दिसलें की हांवें कितें तरी करपाक जाय हे बद्दल. आनी सगळी खंय इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केली, ते डेटा फीड केलो आनी एक GoaScan.com हांवें स्वताच डिजायन करून ती अपलोड केल्ली. म्हणजे फाटले 25 वर्सां ह्या फिल्डा भितर इतली क्रांती जाल्या, इतले बदल घडल्या आनी ताचो हांव डायरेक्ट हो अनुभव घेतलो आसा. पार्ट ऑफ दीस हें वॉट एवर IT रेवल्युशन आनी मिडिया भितर जे कितें चेंजीस जाता ताचो. बिफोर सोशल मिडिया वर ड्युरींग से 90s आनी 2000चे सुमार गोंयान कांय पेपर आशिल्ले. न्यूजपेपर हे कांय उद्योगपत्यांच्या हातांत आसताले आनी ब्लॅकआवट म्हणटा तें कितें आसा पळय तें आतां कळपाना. कारण आयज कोण खंयचीच बातमी ब्लॅकआवट करपाक शकना. कारण कोण आयज ह्या मिडियान बंद केली जाल्यार आनी कोण तरी ती बातमी एक्सपोज करतलो. पूण त्या टायमाचेर कितें आसतालें, चडशे थोडे जे मेजर मिडिया आसताले त्यो मायनींग कंपनीच्या हातान आशिल्ल्यो. आनी तेन्ना मायनींग पोल्युशन आनी मायनींग प्रॉब्लेम्स इतले आसताले गोंयान, पूण ताचो एक शब्द पेपराचेर येनाशिल्लो, एक शब्द पेपराचेर नाशिल्लो. तर टोटल ब्लॅकआवट ऑन मायनींग न्यूज, कसलेच बातम्यो नाशिल्ल्यो. सो दीस इज द पावर ऑफ सोशल मिडिया. आयज वॉयस ऑफ गोंय हो जो चॅनल सुरू जाता हो तुमचो एक फूल फ्लॅजीड बरें दिसता. कारण जितली मिडिया चड येतली पळय तितलें कॉम्पिटिशन चड जातलें, मोनोपॉली कमी जातली आनी ही मोनोपॉली कमी जावपाक जाय. सो अशे तरेचे आनीकूय चॅनल येवपाक जाय, सो दॅट कांय लोकांची सद्याक कितें आसा मोनोपॉली जाल्ली आसा आनी मागीर ते आपल्या जायतो डिक्टेट करता, आपल्या जायतो नरेटीव सेट करता. तुमकां एक बरो काबील असो चीफ एडिटर लाभलो
विश्वनाथ नेने आनी ताका खूब अनुभव आसा ताणी इतली ल्हान टायमा भितर ताणी खूब कितें गोश्टी अचीव केल्या सो आनी ताका मेन म्हणजे गांवांतल्यान आयला सो ताका गोंय आमची नाळ गोंयची खबर आसा आनी ताका पट्टेडक आसा गोंय बद्दल सो आनी तुमी सगळी एक यंग टीम आसा मिडिया लोकांचे प्रश्न मांडपाचे आतां वॉयस ऑफ गोंय म्हणजे गोंयचो वॉयस असो तुमी जावचो खरोच गोंयच्या वॉयसाचो वॉयस लेसाचो वॉयस जावचो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण असे लोक आसा जांकां वॉयस ना जे ते आमचे कडेन पळयता की आपले एक इशू मांडटले काय सो तांचो वॉयस आमी जावया आनी तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करया नॉट गव्हर्मेंट्स वॉयस मागीर वचून आयज इतली फास्ट मिडिया सद्दां हें जाल्लें आसा की वता वता फक्त बायट हाजे बायट ताजे बायट हाजे बायट ताजे बायट हां पूण ते आमचें काम कितें पत्रकार म्हणून एनालायज करपाचें की कोण खरें उलयता कोण खोटें उलयता हें लोकांक सांगपाचें न्ही आवाचे उलयता तो कशें उलयता हें सांगपाचेंच काम आमचें ना वी आर अकाउंटेबल टू द पीपल ऑफ गोवा लोकांचे प्रश्न गोंयचे विलेजांतले जे वॉयसलेसाचे प्रश्न तांकां वॉयस दिवप हें आमचें काम आसा आनी तें म्हाका दिसता आमी करचें अशें हांव तुमचे कडेन मागता आनी म्हाका आय एम शुअर अंडर द लिडरशीप ऑफ विश्वनाथ नेने वॉयस ऑफ गोवा हें डेफिनेटली करतलो आनी हाका बरो फ्युचर आसा कारण सद्याक अशीच मिडियाची गरजूय आसा आयज गोंयांत सो हांव वॉयस ऑफ गोवाक खूब यश सांगता close to 8,000 subscribers, 1,300 videos. I think September to January ह्या 4-5 महिन्याच्या काळात इतलो कॉन्टेंट जनरेट करप इज अ ह्युमंगस टास्क म्हणजे जो कोण करता ताका कळटा म्हणजे भायर बसून उलयतल्या खूब सोंपें आतां मरे तो इंस्टाग्राम करता यूट्यूब करता आनी पयशे जोडटा पूण तो इवन एक व्हिडिओ करपाक ते रिपोर्टर थंय वचून कॅप्चर करप कवर करप ती एडिट करप थंबनेल घालून ते पोस्ट करप आणि इतलेंच न्ही तर ताचो फॅक्ट चॅक ती बरोबर आसा काय ना ताची ऑथेंटिसिटी एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मिडियाच्या लोकांचेर फाल्यां कितेंय वचून पोस्ट केलें म्हणून लोक ऑब्जेक्शन्स हाडूंक शकतात सो अशा प्रकारची अकाउंटेबिलिटी आसतना 1300 नंबर ऑफ व्हिडिओज पोस्ट करप अशा चॅनलाचेर आनी 8,000 सबस्क्रायबर्स करप इतल्या 4-5 म्हयन्यांनी इज अ ह्युमंगस टास्क आनी म्हाका दिसता की असोच चॅनल तुमचो सगळ्यांनी ग्रो जावपाक जाय आज एक ऑफिस आसा 2 ऑफिस 3 ऑफिस बिल्डींग कॉम्प्लेक्स ऑफ बिल्डिंग्स वाडूनी आनी जेन्ना आनी एक हांव मेन्शन करूंक सोदता की इंस्टाग्राम प्रोफायल जेन्ना हांव तुमची पयली सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसलें फियरलेस पब्लीक फर्स्ट हें जेन्ना वाचलें तेन्ना म्हाका आनी जेन्ना हांव अन्वेशाक पयलीं पासून जेन्ना पळयता की ते पयलीं पासून धडाडीचे मनीस सो वेबसायट लॉन्च जाली आतां एक लक्षात घेवपाक जाय की आमचो सगळ्यांचो बापूय आसता तो कंटेंट आनी तेजे हे सगळे भुरगे ती वेबसायट आसूं एप आसूं आनी ब्रेकिंग आसूं कितें सो बापूय तुमचो पयलीं बरो स्ट्रॉंग जाय जाल्यार तुमी खेळपाक शकता ह्या बाकीच्या गजालीं कडेन सो तुमचो कंटेंट हें करा जाता तितलो मजबूत करा तो वाडया ग्रो करा एक वेबसायट हो एक आमकां एक वेगवेगळी तासां आसता तशें हें एक सो हांगा वेगळे पद्दतीन खेळचें पडटा T20चो फॉर्मेट वेगळो आसता हांगा टेस्ट खेळची पडटली आनी कितें खेळचें पडटलें सो जर तुमचे कडेन कंटेंट ना जाल्यार तुमकां कितल्यो वेबसायटी दिल्यो कितले ॲप केले कितेंय दिलें इतले व्हडले दिले तरी कांयच जावंक शकना तुमची वळखूय जावंक शकना सो कंटेंट जो मेळटा तो हें करा सॅग्रिगेट करा की हो कंटेंट वेबसायटीक चलतलो हो कंटेंट आमचो टीव्हीचो हो कंटेंट डिजिटलाचो सो हें जेन्ना सेन्स तुमकां डेवलप जातलो तेन्नाच खंय तरी ही सगळीं आयुधां म्हणटा तशीं त्या आयुधांचो वापर आमी करपाक शकता आनी लोकां पर्यंत एक बरो कंटेंट दिवपाक शकता सो सर तुमी आयज वेळ काडून हांगासर आयले एका फोनार तुमकां आमंत्रण दिलें आनी तुमी तें स्विकारलें वर्धनानूय आयज ही आमचे आपोवणें मान्य करून हांगासर तुमी आयले आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी ज्ञान दिलें आनी सराक हांव अदूच म्हणटालो की आमी अशें 2-2 म्हयन्यांनी तरी सेशनां थोडी दवरपाक जाय की तुमकां एनरीच करपाक थोडी नॉलेज तेच जाता आनी बाकीचे करता तेच आमी करतले वेगळेपण आमचें कांय येवचें ना बट तें हें वेगळें म्हणून दाखोवपी कोण तरी 1-2 म्हयन्यांनी येवचो पडटलो तें ती हें जनेल उगडून फुडलें कितें आहा तें दाखोवपाक सो अशें आमी सर फुडें इन फ्युचर तुमकां केन्नाय जेन्ना आपयतले तुमी येवचें आनी आमची ह्या सगळी जी टीम आसा यंग टीम आसा तेंकां मार्गदर्शन करचें इतलेंच मागता आनी परतून एकदां तुमकां सगळें तुमी सकाळच्यान आयज कोणेच कांयच आमी कंटेंटूय सर्व करता आनी हेंय सगळें करता सो दोनूय वेळांचेर आमी हें सगळें करता सो ही तुमची कळाशी तुमी वेळ दिलो आनी तुमी सर सगळे आयले अन्वेशा बाकी आमची सगळी टीम बाकी आमची प्रायोरिटीची टीम
सो सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी हांव आसता म्हणटा बरें. The voice for coin.